प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें ट्वीट करून आनी नमो ॲपा वरवीं लता मंगेशकर हांचे वांगडाच्यो यादी सांगल्यात. लता मंगेशकरान आपल्या पदांनी लाखांनी लोकांच्या काळजाचेर राज्य केलें. ताच्या पंचपांत सांगितलेल्या एका युगाचो अंत जालो. लता दिदी म्हाका भाव मानताली. म्हजें आनी ताचे भितरले भाव भयणीचें नातें आसलें. ती म्हाका राखी धाडटाली. हांव ताका मेळपाक वेतालो तेन्ना म्हाका ताच्या घरांत गुजराती जेवण मेवतालें अशें मोदी हाणें म्हटलें. दीनानाथ मंगेशकर हॉस्पिटलाच्या उक्तावण वेळार 2013 लता दिदीन तेन्नाच गुजराताचे मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी हाका प्रधानमंत्री जावचे अशी शुभेच्छा दिल्ली. त्याच खिणाची याद मोदी हाणें करून दिली. तिणें म्हाका नरेंद्र भाई असो उलो मारून हांव प्रार्थना करता की तुमी देशाचे प्रधानमंत्री जावचे अशें म्हटलेलें.